सरकार ह्या वर्सा इफ्फीक 40 करोड रुपया मोडटा आणि डेकोरेशनाचेर कितले मोडटा काय आणि हे डेकोरेशन तुमच्या खातीर तुम्ही येवन फोटो काडपाक जाय म्हूण आसा। नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक। माझे नाव सचिन सुर्लेकर आणि तुम्ही पळयतात माय गोवा नेटवर्क। तुमकां जर दिसता की सरकार तुमचे आमचे चिंतना जाल्यार तुम्ही सामकेच चुकीचे आसतले। दिसान दीस जंय आमचे प्रॉब्लेम्स वाडत आसा तातूंत म्हारगाय, अनएम्प्लॉयमेंट, लोन अशे जायते इश्यू आमकां सतायता। बायलां खातीर गृह आधार स्कीमचे पयशे 2-3 म्हयने लेट येवप, DDSSS म्हळ्यार दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीमचे सुद्धा हीच गत। रस्त्याचे काम सामके ना, लोकांक जाय तश्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज मेळप ना, ही टेन्शनां थोडे दीस पयस दवरपा खातीर सरकार इफ्फी वेळार ग्रँड फेस्टिवलचे ग्रँड डेकोरेशन घेवन येता। ग्रँड कॉस्टिंग आशिल्लो हो फेस्टिवल पळोवपाक तुम्ही अवश्य येवचे। ह्या फेस्टिवलचे कॉस्टिंग कितलो हे जेन्ना आमी प्रेस कॉन्फरन्साक विचारले तेन्ना आमकां काय सामकी जापूय दिवंक ना आणि हे कितलो एक्चुअल कॉस्टिंग आसा ते आमकां खबर ना। पूण कांय दीस फाटीं सांगला त्या प्रमाण सुमार 28 कोटी आसूं येता असो अनुमान आसा आणि डेकोरेशनचो कॉस्ट अरावंड 7 करोड रुपया अशें आयकुपाक येता। पूण सरकार कॉस्टिंग कित्याक लिपयता काय? ट्रान्सपरन्सीचे प्रॉमिस दिवपी सरकार ह्या बाबतींत फाटीं कित्याक? आसूं, पूण तुम्ही सगळे हे डेकोरेशन पळोवपाक मुजरत येवचे, खास करून जांकां गृह आधार स्कीमचे पयशे टायमार मेळना किंवा DDSSSचे पयशे टायमार मेळना, जॉब ना अशा सगळ्या गोंयकारांनी। कारण सरकार तुमच्या खातीर तर हे डेकोरेशन करता, म्हणजे तुम्ही हांगासर येवन फोटो काडपाक जाय, मातशे रिलॅक्स जावपाक जाय आणि जे तुमकां पयशे टायमार मेळना ते विसरपाक जाय अशें म्हणून काय कितें? सो ह्यो गोष्टी पळोवपा खातीर तुम्ही मुजरत येवचे। हरशीं तुम्ही चिंतता आसतले की आमकां स्किमीचे पयशे किंवा स्किमी टायमार कित्याक मेळना, पूण सरकारा कडेन 7 करोड रुपयाचे डेकोर करपाक पयशे आसा। आता हे डेकोरेशन 7 कोटीचे आसा काय ना हे जेन्ना तुम्ही हांगासर येतले तेन्ना तुमकां पळोवपाक मेळटलें आणि तुमकां कळटलें बीन। एक नजर मारुया फाटल्या काय इफ्फीच्या खर्चाचेर। 2011 जेन्ना इफ्फी जाल्ले तेन्ना बजेट आशिल्ले 7.35 कोटी म्हळ्यार 7.35 करोड। 2014 हो बजेट 12.93 करोड जालो। 2016 बजेट जालो 17.37 करोड आणि 2021 हो बजेट आशिल्लो 18 करोड, म्हणजे सुमार 18 करोड रुपयाचो हो बजेट आशिल्लो। आयज एक लेख वाचतालो नवीन टायम्साचेर तेन्ना आयच्या किंवा ह्या वर्साच्या बजेटाचेर आमची नदर गेली। अकॉर्डिंग टू नवीन टायम्स ह्या वर्सा गव्हर्मेंटान 40 कोटी रुपया खर्च केला अशें दिसून येता। म्हणजे गोवा गव्हर्मेंटान हातूर 26 कोटीचो योगदान दिला। अजून पर्यंतचो म्हाका सगळ्यान व्हडलो बजेट आसा हो इफ्फी खातीर। खऱ्यांनीच हो बजेट इतलो आसा काय हाजेर म्हाका दिसता खूब विचार करपाची गरज आसा आणि गरज आसा काय। ह्या लेखांतलो आनी एक बाजू जी म्हाका खूब आवडली ती म्हळ्यार भारतान अशी जायती इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाता, तातूंतले एक नामनेचे 2 फिल्म फेस्टिवल आसा ती म्हळ्यार मामी म्हळ्यार मुंबय इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आणि IFFK इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ केरला। ह्यो दोन्ही फेस्टिवलां जर कंबायन केली जाल्यार इतलो बजेट जाता आणि हे खूब सुंदर बरयल्लेले आसा नवीन टायम्साचेर, मुजरत वाचचे तुम्ही। ह्या वर्साचे डेकोर पळयल्यार अजिबात दिसना की इतले पयशे स्पेंड केले आसतले, पूण जर सरकार म्हणटा जाल्यार ग्रँड स्पेंडिंग केले आसतले। हे डेकोर पळयात, पयल्याच दिसाक कितें हालत ती। हे स्ट्रक्चर लास्ट इयरचेच अशें दिश्टी पडटा, म्हणजे ह्या स्ट्रक्चराचेर उलयता, हे स्ट्रक्चर लास्ट इयरचे अशेंच दिसता, फक्त फाटले जे डिझायन आसा ते बदलला आणि अशी स्ट्रक्चरां खूब आनीक आमचे पणजेन उबी केल्ली तुमकां दिश्टी पडटली। हांव कित्याक उलयता? कारण फिल्म फेस्टिवल हे क्रिएटीव आर्ट आसा आणि हातूर स्ट्रक्चरां जाय तितली चेंज करूं शकता आशिल्ली आणि खास करून आमच्या गोंयान इतली बरी आर्ट कॉलेज आसा, आर्ट कॉलेजीचे भुरगे आसा। हांव कांय भुरग्यां कडेन उलयतालो आणि तांच्यांनी बीन सांगलें की आमी खूब कितें करूं शकता आर्ट कॉलेजीच्या भुरग्यां कडेन हे जर डेकोरेशन दिलें जाल्यार। म्हाका दिसता हाजेर विचार करपाची गरज आसा। फाटल्या 2 वर्साचे स्ट्रक्चर्स पळयात, तुमकांच कळटले। खऱ्यांनीच इतले पयशे मोडप जस्टिफाय आसा काय हो प्रश्न प्रत्येकान विचारपाक जाय। हे जाले ह्या वर्साचे इफ्फी बद्दल। फाटले कितलीशीच वर्सां गोंयचे फिल्म मेकर्स फिल्म करपाक सुद्दां भितात, तातूंत सरकाराची कितली जबाबदारी आसा हाजेर आमी स्पेशल एक प्रोग्राम ह्या इफ्फीकूच करूया। आमी जायते प्रोड्युसर्स किंवा डायरेक्टरां कडेन उलोवपाचोय प्रयत्न करतले। आमी एक प्रयत्न करता की ह्यो गजाली तुमच्या मुखार घेवन येवपाचे, फक्त तुमचो योगदान जाय हो व्हिडिओ चडांत चड लोकां मेरेन पावपाक। देव बरें करूं।